पाय खाव पेज घेवन येयलो पाय हुच सायडीन आहा काय ते थिंगा आहा ही पेज हिंगा दवरतलो आनी पाय खापोवपाक येतलो बाई मुगे पाय कितको शेतां बसतो आनी आमी सुशेगाद बसून घराचो मजा मारताय आनी चोय हांवें जसो त्रास पडटा ते मुगे पाय तेका लागून हांव येयला मशीन शिकोवंक मागीर म्हाका बऱ्या पडोन तें मशीन हांवें सांगतलो म्हाका मशीन शिकय म्हूण पाय पाय जालें कसो न्हू बाबा जालें ना आजून बरें उरलो बाबा पेज घेवन येयला म्हाका सारकें पोटा भूक लागलोली सारको टायमार पावलो तूं बाबा पाय म्हाका खबर ना मरे तूं हितू त्रास करून आमकां पोशीत म्हणून कितूक त्रास पडटा तुका शेतांक बाबा त्रास पडना आसन घर चलता त्रास काणू तुमकां व्हडलें केलें शिकयलें आतां तुमगे काम हें तुमी करपाचें पायक हेल्प करपा आतां तेका लागून तुका मातशें शिकयता पळय पाय म्हाका हें मशीन शिकय हें फाल म्हाका बऱ्या पडटलें आनी हें सगलें शेत म्हाका पडटलें आनी हें हांव शिकना जाल्यार कोण दुसरी येवन वतलें आनी हांव लोकां भाशेन अशी तशी भोंवतलो वय म्हाकाय शिकय तें मशीन हय चेड्या सारकें रोयल यो बाबा शिकत तुका सोय बाबा तू चलत ते भाशेन तू रोकडा भाशेन शिकतलो वय पाय रोकडा शिकतो कित्याक तुजे भाशेन म्हाका काम करून मेहनत करून शिकय चेडो म्हणटे एश करून हुशार आसूं जाय चल चल हाडून या आमच्या पाचेड्या लोणचें हाडो तुका तेजे बरोबर बरें जेता चेड्या जेता चेड्या तूं जेतालो पेज हाडून गेली थंड बसून जेतालो सारकी भूक लागलोली आनी लोणचें आनी हाड चेड्या लोणचें आसा बऱ्यो येतली पेज म्हाका लोणचें म्हळ्यार हांव सारको हॅपी चेड्या कितू मोग आतां चोय मुगेलें चेड्यान म्हणतो पायग्या मोग करपाक जायो बरो जेतलो सुशेगाद बसून चेड्या दोन घाल दोन पेज घाले आतां लोणचें आहा न्हू त्यो चेड्या ही सगळी सात उरल्यात मुगे कसपाची आतां तूं एश कोन्न शिकयलें जाल्यार तूं मशीन शिकयलें जाल्यार ती सगळी तुका पडटली तूं भायर बी कामां असलो करो ना चेड्या हिंगारा जेवपा जाता चोय पाय कितकोन काम करून तुका एश कोन्न कितकोन हें करून बोर काडया त्या पांय न्हू आनी आमकां आसा देवा करपी देवान जाय ती आहा मशीन चलोवन आतां तेका लागून हांव तुका शिकोवन तुवें सगळें तुका पडटलें वय पाय तेका लागून हांव फालसान येतलो काम करपाक तुजे बोलें फालसान हांव मशीन चलयतलो ओके चेड्या चोय भुरग्यांक सांगता शेतां वसाय माय पाय हेल्प कराय आनी माय पाय खुशाल कराय मुगे चेड कर तशें करून मुगे चेड्यान केलें तशें करून आमी अशें रस्त्यान लोकरा भाशेन भोंवताय आनी आमगे माय पाय शेतां काम करून आपणाक घाम मारयताय
आनी आमगे आतां भुरगे शेतां वचो लॉज दिसता लॉज ना काय तुम शेतां वसाय आनी तुमगे मायक पायक आदार कराय मायक पायक आदार करून आम तांकां खुशाल करया आनी ती हुशाल आसल्या आम हुशाल आनी दाखोवन दिया तांकां आमच्यांनी शेतां वावर करूं जात म्हणून रे पाय ओय शेड्या